अगे पडला इधर कोण हाँ क्या म्हणता केन्ना गे आज सकाळी पडे चेडू आणि किती आल्या का आणि किती आल्या का धाकटे भुरगे चलता पळय हाँ आणि वासूय मारता हांगासर कितें करतले पोटाक लागून बाबा बसूंकूच जाय न्हू आमी यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा आतां हें दिसता तुमकां ही जी आतां एंट्री आहा बस स्टँडार वचपाची बस स्टँडार वचून भायर येवपाची मार्केटान वचपाची थंयसर आतां हे गटर जे आहा ओपन करून दवरला 6 ते 7 दीस जाले हाका आतां हांगा लोक पडटा म्हणून कंप्लेन येयलेले आहात आतां हे काम करपाक म्हणून तेंच्यानी ओपन केलेलें आहा म्हणटा तशेंच आतां फुडें केणिया शॉप आहा थंयसर तशेंच ओपन करून दवरलेलें आहा 5 ते 6 दीस जाले तेजेर तेंच्यांनी जी बॉर्डर आहा ती सिमेंट घातलेली आहा म्हणजे तेजेर फातरी घालूंक ना थंयसर लोक पडटा तशें आतां हांगासर गार्बेज उडोवपाकूय स्टार्ट जालेले आहा हे गटरां आतां भरलेले आहा तेजी घाण पडलेली आहा हे शॉपवाल्यांकूय त्रास जाता आनी हांगा लोकूय पडटात आतां दनपार जालेले लोक कमी आहा जेन्ना सकाळचे आसता गर्दी तांची आसता गर्दी तेन्ना हांगा लोकांक खूब त्रास जाता आतां हें आतां तुमी ओपन करून दवरल्यात हेजेर काम करूंक ना आतां काय 6 ते 7 दीस जाले हे इमर्जन्सी हेंच्यांनी एक्चुअली फास्ट काम करूंक जाय हेजेर आनी फातरी पडचे घालूंक जाय अशें खूब कडेन आमी पळयलां आतां तशें आतां मार्केटाची गेट दाखयल्या फीश मार्केटाची त्या गेटीचे आतां कितलेच म्हयने जाले ती गेट आतां अर्द्याक आहा लोकांक तकले आपडटा ही हेंची कामां जालेली आहाय लक्ष ना कोणाचें हेका कितले जाले हेका काय जाले 7-8 दीस जाले ओपन केल्ले आसा अजून ओपन पॅक करूंकूच ना आनी हितून पिरसू पडलेले आसा ती कडा सारकी ना हेची कडा मोडलेली आसा आनी पिरसू पडटा तितून प्लास्टीक वयता कचरो वयता भितून आनी सगळे हे जाल्ले आसा आनी वासू मारता स्मेल जाता तो गेटीर एकदम आनी फातरी सारकी घालून अजून आतां कितें मागणी आहा तुमची मुन्सिपालिटी कडेन मागणी की बेगीन बेगीन ते बेगीन कचरो काडून बंद केले जाय आसले प्लास्टीक घालून हे करून प्लास्टीक काडून आतां लोकांक त्रास जाता तशें ट्युरिस्ट येतात हांगासर ते पडटा भितर पूण हांव म्हणटा कितें मातशें बेगीन करा दाखय थंय अशें दवरूं नाका आनी आतां पावस पडलेल्या इमर्जन्सी कामां जावचें ना आतां तितून आतां हें आतां सगळें आतां भितर आतां सगळे बाटल्यो आनी कितें कितें पडलेलें आहा फुडें मागीर गटरां चॉकअप जातात आतां पर्यंत आतां खूब कडेन उरले आतां गटरांची कामां करपाची आतां पळयता थंय हांव पळयता तशेंच आहा हेजेर कितें म्हणटा तूं आतां आतां ओपन करून दवरला गटर नाका 5 ते 6 दीस जाले आतां हांव देवेश शिंदे हांव तुमकां मुद्दम सांगूंक शकता हो शेखर नायक यूट्यूब चॅनल आसा पळय तो मुद्दम एक म्हापशान जागृत कसो एक खंयसरूय कितें जालें तो रोखडोच धांवून येता आनी तो लोकांची समस्या कितें आसा पळय तो मुद्दम लोकांक दाखोवंक सोदता बाबा म्युन्सिपालिटीक ते दाखोवंक सोदता बाबा आयज म्युन्सिपालिटीन हे गटर ओपन केलेले आसा मागीर गेले 8 दीस जाले हेजेर कांय समजता कांयच ना आसा तशें आसा तें तेंच्यांनी कितें आतां हांव म्हणटा कितें ना बाबा मार्केट कोण आसा इंचार्ज आसा पळय एटलिस्ट तेणें हांगा लक्ष घालून कितें तरी पळोवचें हांगा पळोवंक गेल्यार पळय आयज ल्हान भुरगे फाल शुक्रार जालो पळय फाटल्या एका शुक्रार जालो आयज पळोवंक गेल्यार पळय हांगा किडे कशे जाले ते जळारी किडे हे तर तुमी मुद्दम लक्षांत घे पोतयो लोकांच्यो कितक्यो शॉपकारांच्यो हेजेर कितें तरी लक्ष घालचें आनी हेजेर बेगींतल्या बेगीन हो जो समस्या आसा न्ही म्युन्सिपालिटीन मातशें हेजेर लक्ष घालून बेगीन हे 4 दिसां भितर हे समस्या सोडचो आनी लोकांक आयज सुरक्षीत वचपाक वाट दिवचें कित्याक आयज सद्याचो पुरविताचो बाजार चल्लेलो आसा आनी लोक आतां हेवटेन वचपाक लोकांची वाट आसा फक्त 2-3 फातरी ते एक फातरी अशी घातलेली आसा हांगा अशी फातरी मातशें कितें तरी पळोवन मातशें हेजेर लक्ष घालचें हांव स्पेशल थँक्स शेखर नायकाक म्हणटा की तो बाबडो आपलो म्हत्वाचो टायम दिवन आपलो जर ताका कोणी आपलो रोखडो धांवून येवन तो आयज लोकांक हे दाखयता कित्याक दाखयता बाबा हांगा अशें अशें घडलां म्हणून तुमकां बाकीच्यांक जागृत करपा खातीर तो करता खरेंच तेज्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा आनी बोडगेश्वरान ताका असोच बरोसो आशिर्वाद दिवचो आतां दुसरें एक आनी एक पळय आनंद केणी स्वीट्स मार्ट आहा थंयसर आतां पळय हें तशेंच जाता हाका 6 ते 7 दीस जाले आतां हें ओपन करून दिल्लेलें आहा आमी विचारलें कोणाक तेन्ना सांगता की हे रिपेर करपाक म्हणटा ओपन केलेलें ते आतां जेणी हांगा घातलेलें आहा कॉन्क्रीट मागीर तशेंच सोडलेलें आहा आनी निमाणी तेची परिस्थिती कितें जाल्या पळयलास आतां हांगासरूय येवन आतां कचरो पडोवंक लागलेलो आहा प्लास्टिका भितर बाटल्यो आहा प्लस तें उदीक आहा गटराचें लोक पडटात हितूरूय लोक पडल्यात आतां आयकलां आतां म्हणल्यार उलयनात कोण तशें एक फातर आहा वयर अश्यो फातरी कितल्याच कडेन आहा लोक पडटात नाका पडटा पांयां पडटात आनी ही परिस्थिती म्हापशा बाजाराची कोण लक्ष दिना आतां ही फातर पळय कितली उंच आहा ती हांवें कितलेच व्हिडियो केले बाजारांत पडलो मागीर शिरसाट बिल्डिंगे कोण पडलो मागीर फुलाच्या मार्केटान पडली भायर हें आतां पळया अगे पडला इधर कोण
हा कितें म्हणटा चेडू एकटें पडलो केन्ना गे होच सकाळी हे पळय वोंकला आयज सकाळी पडले चेडू होच पडलो सकाळी हेचे पळय वोंकला हा हे पळय वोंकला आनी कितें जालें हेका आनी कितें जालें हेका काय सांगना वोंकल्या आनी गेली आवय तेची जन मागीर धाकटें भुरगें ल्हान भुरगें सादारण जाय चलता पळय जाली हा आनी वासूय मारता हांगासर अशी घाण रावून मागीर कितें करतले पोटाक लागून बाबा बसोंकूच जाय न्हू आमी आतां पळय आतां सुद्दां खंय चेडू पडला आवय कितें धाकटे चेडू खंय भितर हेज्या पयलीं लोक पडले आतां गर्दी कमी आतां दनपार जालेल्या वरां जालेल्या 2 आतां म्हणून लोक कमी आहा सकाळचे आनी सांजचे आनी शुक्रारचे जाल्यार पळोवच नाका कोणाचेच लक्ष ना तशेंच ते धाकटे गेटी जे आहात सामके सकयल तेजेर जाल्यार कितलेच लोक पडटात ते सुद्दां आमी दाखयले पडटा ते व्हिडिओ दाखयले हांवें कितें तेजेर सुद्दां आजून पर्यंत कांयच करूंक ना तो गेटी चेंज करून ते दुसऱ्या भशेन कितें करूंक जालें पळय कांय ना पडलेलेच ना कोणाकूच पडलेले ना रस्त्याचे तेच जालेले आहा म्हापशे रस्ते दाखयले आमी कितें काय ना पानकारा कडेन आमी दाखयले तेच्या वयर दाखयले अलंकारा वयता थंय ते पानकारा कडेन अर्दो रस्तो करून दवरला आनी थंय वणक्या घालून दवरल्यात PWD 10 दीस जाले थंय फोडून दवरला 10 दीस आयज 12 दीस जाले फोडून दवरला तांकां खंय मिस्टेक मेळना PWD खंय कितें कितलो लोक पडटात ही परिस्थिती जालेली आमची म्हापशाची हे आतां आनंद केणी शॉपा कडेन एक दाखयलें तुमकां तेवटेन JK1 शॉपा कडेन म्हणटा ह्या वणग्याचे हेजेर आमचे गटर ओपन आहा हेजेर कटर आता सगळं कोयर भरलेलो आहा हय पावस पडत जाल्यार सगळे चॉकअप जाताले शॉपांनी उदी वयतले ते मातशें बेगीन करपाचें आनी लोकूय पडटा भितर न्हू हय लोकूय पडटा सगळो कोयर भरलेलो आहा आतां भितर सगळो आतां हे आतां एक जागो करून दिलेलो आहा आतां कोयर भरला तो आतां लोकांक आतां त्रास करपाक पळय हे आतां लोक काडटा काडटा भितर उडयतात तूं म्हणटा तें सारकें तें सगळें उडयलेलें आहा भितर आतां हय उडयता पळय कितें? सगळें हांगा चॉक हे गटरां आनीक चॉकअप जातली हाडटा लोक आतां गटरां उडोवपाक लोकांक सवय म्हणजे हे मेन मार्केटान हे सारकें मेन म्हणजे मध्य आहा हे चॉकअप जाला पळय